थोड़े दिस आदि इज्रायल फलेस्तीन मध्य सोलोनस झुजाक उल्लेख करण आणि इज्रायलाक समर्थन करण बायबलतले जफानिया प्रवादीच्या पुस्तकांतलो दुसरो अध्याय असो स्क्रीनशॉट काढणं जायत्याने व्हायरल केलो आणि बहुशा तुमच्या व्हॉट्सअपाक ते पावला. जफानिया प्रवाद्यान सभार शतमाना आदींच हे सगळें बरोवन गेला. देखून देवाच्या उतरा प्रमाणेच आज फालेस्तिनाची देसवाड सोलोन आसा म्हणून थोड्यांनी वाद मांडिल्लोय आसा. आता इज्रायलांत आमचो क्रिस्तांव लोक वावरा खातीर गेल्लो आसा. थंय तांची परिस्थिती कसली, कशें ती जियेतात ती मात्र जाणात. जीव हातांत धरन जिवांची परिस्थिती तांची आसा. पूण ह्या झुजांत फालेस्तीन सारकें गे इज्रायल सारकें गे म्हण आमी कोणाच्या फटतीन म्हण रावजे ह्या विशयान निर्धार घेवचे प्रमाण चड. कित्याक हें झुजू म्हणलें समजूचे प्रामाणीक प्रयत्न आमी करी जाय. ताचे की पयलें व्हायरल जाल्ल्या बायबलाच्या उतरां विशीं समजून मुखार या. इज्रायल एक असलो देश हांगासर संवसाराचे भोव बळिश्ट धर्म सांगाता अस्तित्वांत आसात. जुदेव, क्रिस्तांव आनी इस्लाम हे तिनूय जागतीक धर्म जेरुसलेम आपले म्हणचो शतमानातावन वद्दोवरण करून आसात. आसचें एक इज्रायल जाल्यार थंयची भूंय ह्या तीन वर्गां मदें धर्मीक आनी राजकीय स्तरार वांटून गेल्या. त्या शिवाय फालेस्तीन आपणाचें अस्तित्व सांबाळच्या खातीर आपल्या थांकी प्रमाणे निरंतर जावन शीद न्हय तर वांकडे वाटेन प्रयत्न करणच आसा. तिनूय धर्मांक पवित्र भूंय इज्रायल तरी तिनूय धर्मां मदें एकामेकांक सुदारसून व्हरूंक जायना तसली परिस्थिती थंय आसा. ती वयले बार थोडे फावटी दिसता तर सभार फावटी गोबर मांडिल्ल्या केंडा परी मोरमोरून आसता. थोडे दिसा आदीं चलिल्लें झुजू जुदेव आनी मुस्लिमां मदें, इज्रायल आनी पालेस्तिना मदें, हांच्या मदें आसच्या क्रिस्तांवाची दिश्ट बायबलाचेर गुल्या आनी झेफानिया अध्याय 2 वळी 4-15 हे वाचो उल्लेख करन पालेस्तिनाच्या गांवाच्या नांवांचो तांतो उल्लेख आसा. देखून हें प्रवाद कोण आतां आमच्या दोळ्यां मुखार खरें जायत आसा म्हणून थोड्यांनी फाटल्या दिसांनी वाद मांडिल्लो आसा. झेफानिया अध्याय 2 वळी 4-15 ह्या वाचपाक ताचेंच म्हणलें पातळ आसा. तें जावन आसा राजकी, तें जावन आसा धर्मीक पातळ. ह्या विशीं पयलें समजून मागीर आज जावन आसच्या वाडावळी कांय तरी घास आसा गे म्हणून अंदाज आमी घाली येता. पयल्यान झेफानिया कोण? राय जोशियाच्या काळार जुदासो प्रवादी जावन आसलो झेफानिया. मात्र न्हय राय असो पयशिलो सैरयतो जावन आसलो. जेरुसलेम तो जियेतलो आनी प्रवाद करतलो. जोशियाच्या काळार प्रवाद करतलो तो जाल्यार झेफानियान जोशियाच्या आज्याक आनी बापायक पळयला. तांच्या काळार तो लांबड जाल्लो. म्हणटस तासो आजो मनासे आनी जोशियाचो बापाय आमोन कितले हरामी राय ते जावन आसले म्हणून प्रवादी वाडोवन येताना जाणा आसलो. मनासे आनी आमोनाच्या राजवटकेंत राष्ट्रांत बोंब्या पुजा बरान चलताली. बळशांक जीवशी मारची रिवाज थंयसर आसली आनी सर्वेस्पराच्या प्रवाद्यांक दिसा उजवाडाक जिवेशी मारताले. हे पुरा वाडोवन येवच्या झेफानियान पळयलां. तर झेफानियाचो प्रवाद कित्याक म्हत्वाचो? सर्वेस्पराच्या जर्ते विशीं झेफानिया चड जावन उलयता आनी जर्ते विशयांत हेर प्रवाद्या प्रमाण चड स्पश्ट आनी दाक्षिण नासतना झेफानिया उलयता. कित्याक म्हळ्यार ताणें खंयच्या राष्ट्रांक कितें घडतलें म्हणून नांव काडना सांगलां. आतां वायरल जाल्ल्या झेफानियाच्या त्या अध्याय विशयांत सांगचें जाल्यार ह्या अध्यायेंत फालेस्तिनाच्या हातीं आसच्या 4 शहरांची नांवां उल्लेख केल्यांत. गाझा, अश्कलोन, अश्दोद आनी एक्रोन. हांतू गाझा आज केंद्रबिंदू जावन आसा. हीं शहरां इज्रायलाचीं भोंवतणीचीं शहरां. हीं इज्रायलाच्या फटला, मुडलाक, तेनकाक आनी बडगाक आसचे शेजारी शहरां. झेफानियान हीं 4 शहरां सांकेतीक जावन मिसल्यांत. पूण निजायकी ताचे प्रकार इज्रायलाच्या 4 दिक्कांनी आसचे सगळे गांव देवाच्या क्रोधाक वळख जावचे आसात. हातूंत मोवाब, आमोनू, इथियोपिया वा इजिप्त, आसिरिया सयत सर्वता.
आदी दोन हंत उल्लेख केल्ले प्रमाणे गाजा निर्जन जातले आश्कोलोन पाड पडतले दोनपरांच्या वेळार ते दोनपरांच्या वेळार कोणीची तुंगरातले घडये सडावत त्या वेळा घरांनी लोक नित्ता मिलिटरी कामां केल्लो सो सुशेग आसता। गाजा फालेस्तिनाच्या राजवाडकेचो मजबूत गांव जावन आसलो। हाचेर इजिप्ताच्या फरावोन उपरांत नेबुकडनेझरान आनी उपरांत अलेक्झांडरान धाड घालन देसवाड केल्ली। आश्कोलोन पालेस्तिनाच्या हाती आसले अनेक शहर जे गाजा बरीच नेबुकडनेझरच्या हाती नास जाले। तो बळो आश्कोलोन गाजा थावन 10 मैला पयस आसले ल्हान शहर आनी आश्तो शहर दिसा उजवाडाक कालदेयेच्या रायान धाड घालन ते आपणायले। एक्रोन शहर बायबलांत उल्लेख आसच्या बेलजबुल बॉम्ब्या देवाच्या पुजेक नांव वेल्लें शहर म्हणटात। हाचेरी देसवाड जाल्ली। पयल्यान जफानियाचो प्रवाद क्रिस्तपूर्व 640-630 वर्सां मदें जोशिया रायाच्या राजवडकेच्या 10 वर्सांनी घडलेल्या संगतींक लागू जाल्लो प्रवाद। दुसरें विशेष करून हो प्रवाद एका निजा देवाक वळखून जियेनांतल्या विरोध केल्लो प्रवाद। म्हळ्यार फकत जो देवनय आसल्यांक बोट चोकून मात्र न्हय, जो जू देव आसून गाजा आश्कोलोन आश्तोद एक्रोन आनी हेर राष्ट्रां बरी जर सुर्याची चंद्राची नखेत्रांची पुजा करता ताकाय तो जोडतेचो प्रवाद लागू जाता। आनी तिसऱ्यान इज्रायलाच्या शेजारी राष्ट्रांचेर वेगवेगळ्या काळार जाल्ली देसपाट झेफानियान उल्लेख केल्या। कित्याक इज्रायलान तांकां जाल्ली लुकसाण पळोवन शिका जय म्हणल्या खातीर। आनी आतां वायरल जाल्लो झेफानियाचो दुसरो अध्याय आयच्या प्रस्तुत संदर्भाक लागून थोड्यांनी पाशेर केला जावयेत। आतां सदच्या वा सोलोन जाल्ल्या ह्या झुजाक ती लागू जाता म्हणटेल्यांनी झेफानियाचो अध्याय 3 वाचचो बरो। कित्याक तांतू जेरुसलेमाकी 17 सांगल्या। आनी निमाणे हो प्रवाद झेफानियाच्या राजकीय आनी धर्मीक काळाक लागू जाता। तरी ताणें सांगलेली उतरां थंयच सिमीत जायनात, ती थंयच रावनात। झेफानिया अध्याय 2:15 ह्या वळींत झेफानिया सांगता हांव आनी म्हजे भायर कोणी ना म्हणून एका काळार खंयचेंय शहर बडाय उलयत तर त्या शहराची गत गाजा आश्कोलोन आश्तोद आनी एक्रोन हांकां जाल्लीच गत जातली। कोंकणींत विविध विशयांचेर सदर जावचे व्हिडियो सुखनासतना तुमकां मेळ्ळे तर कार्मेल किरण चॅनलाक सबस्क्रायब करा। सांगतास बगलेन आसचे बेल आयकन दामून आमचे अपडेट्स तुमकां मेळचे बरें करा। म्हत्वाचे व्हिडियो तुमकां पसंद आसात तर पसंद जाले तर लिंक शेअर करा। मोग आसो, देव बरें करू।